नमस्कार. हांव म्हापसा मर्चंट एसोसिएशनाचो अध्यक्ष जितेंद्र नारायण पहारे. हांव देवी शांतदुर्गे स्मरण करून हांव म्हजें जें कितें आसा सॅनिटायझेशनाचो जो विशय आसा पळय तो हांव मांडटा. आतां हे म्हापसा मुन्सिपालिटी आसा पळय तेंच्यांनी अक्षरशः सारकी लूट मार चलयलेली आसा. हांव शब्द सारको विचारपूर्वक वापरता. कित्याक आतां कमीत कमी 3 म्हयने जाले आमी सगळे एज अ टीम म्हणून MMEची टीम आमच्या वटेन आमी खूब प्रयत्न केले, पत्रव्यवहार केलो, कन्सर्न जे अधिकारी आहा तांकां आमी मेळ्ळे, जे थंय इम्प्लिमेंटेशन ज्यो सॅनिटायझेशनाच्यो ज्यो रेटी कोण लायता पळय तांकां वचून मेळ्ळे. सगळे जे कितें करूंक जाय पळय ते सगळें आमी केलें. आनी सिवोक बसून आमी सारके एक लेटर बसून सारकें व्यवस्थीत दिलें की आमचें जें कितें चुकलां पळय तेंच्या कडसून तें आमी सगळें मांडलें. म्हणजे कशें आसा, आतां मुन्सिपालिटी 5 वर्सांचो सॅनिटायझेशन टॅक्स म्हणजे हो गार्बेज टॅक्सूच. तेंच्यांनी फक्त एक नांव बदललां. ते 5 वर्सांचो घेतात टॅक्स घेता आनी तो एक्चुअली तो हे आसा इल्लिगल आहा. इल्लिगल हो शब्द बसून हांव सारको विचार करून हांव वापरता. हो इल्लिगल आसा. हे दुसरें, तेंच्यांनी जी कॅटेगरी लायल्या पळय म्हणजे तेंचे ते फॉलोअप हे केला लायले आमकां रेटी त्यो सारके कन्सर्न टेबल किंवा सारके फॉलो करूंक ना. आपल्याक जाय तशें जे ऑफिसराक आपल्याक दिसता त्या टायमार तेजो मूड आहा त्या प्रमाणे तेणी त्यो रेटी लायलेल्यो आसा. आनी हांव परत आमी तेंचे हे दिल्लो तिसरो पॉयंट की जे कोणें जास्त पयशे भरल्या 5 वर्साचे पळय ते रिफंड करचे म्हणून. आनी हेज्या आतां तो मे पयलीं ते हे करप आसा ट्रेड लायसन. आनी तेंच्यांनी आनी एक कितें केलां की सॅनिटायझेशन आनी ट्रेड लायसन दोन्ही लिंक केला. म्हणजे एका वटेन हो सगळ्या आमकां वेपारी वर्गाक न्ही हो छळ करपाचें तेंचें हें चालू आसा. कित्याक ट्रेड लायसन हो आमचो सारको इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट. ताका तेंच्यांनी तो लिंक केला आनी ते पयशे भरा म्हणटात ते. आनी म्हणजे ट्रेड लायसनूय भरा आनी सॅनिटायझेशनूय भरा वांगडा भरा म्हणटा ते. कळ्ळें न्हू. म्हणजे ही एका तरेन ही आमकां सारकी वेपारांक सारकी पिवळोवपाची हें चालू आसा अशें म्हाका दिसता. आनी बऱ्योचश्यो गजाली आसा कायद्याच्या हितून बसून आमी एक आमचे जे कितें अभ्यास आसा पळय आतां हो आतां आमचो अगरवालाचो हे आसा बूक आसा मुन्सिपालिटीचे एक्ट सगळे आहा ताका. ते जेन्ना आमी एज अ कमिटी मेंबर म्हणून वचून आमी कितें व्हडले वकील न्हू पूण एक वेपारी एक मातशें शिकलेले त्या हितून बसून आमी अभ्यास केलो जाल्यार कांय जी सॅक्शनां बसून जी तेंच्यांनी फॉलो करूंक जाय आसली पळय ती तेंच्यांनी सारकी करूंक ना. फॉर एग्जाम्पल सेक्शन 101 to 109 तशेंच सेक्शन 306 to 309 हे तेंच्यांनी न्ही सारकें फॉलोअप करूंक ना. आनी हेचे सगळे डिटेल जे कितें आसा पळय ते आमी तुमकां सगळ्यांक हें केलां. आनी हेज्या फुडें जे डिटेल कितें आसा पळय तो आमचे आशिश शिरोडकर तुमकां सारकें एक्सप्लेन करतले. नमस्कार. आयज आमी म्हापसा वेपारी संघ म्हापसा वेपारी एसोसिएशन MMEच्या निमित्तान आमी हांगासर प्रेस कॉन्फरन्स घेता. पण हो विशय जो आमी घेवन आयल्या तुमच्या समोर आनी म्हापशेकारांक खातीर स्पेसिफिकली फक्त मार्केटा पुरतो न्ही. हो विशय आसा तो प्रत्येक घराक लागता, प्रत्येक सिटीजन ऑफ म्हापसा लागता. तशेंच वेपारी वर्ग टोटल म्हापशांतले वेपारी वर्ग आनी वेपारी वर्ग म्हणटना प्रोफेशनल म्हणजे एखाद्या वेळी चॅनलवाल्याचो जर कोणाचो जर ऑफिस आसा जाल्यार ताका बसून ट्रेड लायसन्सान जे कोण कवर आसा ताका सगळ्याक लागता. फक्त इतलीच विटंबना दिसता हांगासर की कोण कांय विचारिना, वचून पेमेंट करता. थोडे जाण जांकां अर्जंसी आसा ते आपले पयशे फारीक करता आनी येता पडतो. संघटीत जावन जाप विचारिना. सगळ्यांक खबर आसूंक जाय की म्हापसा म्युनिसिपालिटी ही लोकल सेल्फ गव्हर्निंग बॉडी. म्हणजेच आमी आमचे 20 कावन्सिलर जिखोवन दिल्यात, थंयसर सिलेक्ट करून दिल्यात आनी ते फुडें आमची सिवीक बॉडी म्हणून आमची जी रिक्वायरमेंट आसा आमकां जी गरज आसा आनी वेव्हाराक आनी आमचे सॅनिटेशनाक जे कितें जाय तें करून घेवपाक ते आमचे रिप्रेझेंटेटीव आसा. पण ते आमच्या दृश्टीनसून काम करता काय कितें हो व्हडलो प्रश्न येता. कारण गेले 4.5 वर्सां आमी तांकां पळयता आनी भितून हे हांगासर धडधडीत तेंचें उदाहरण मेळटा. हांव तुमकां एक्सप्लेन करता की 2020 डेट तुमकां दिल्लेली आसा ऑक्टोबरच्या दरम्यान गव्हर्मेंट ऑफ गोवान मॉडल बायलॉज तयार केलो फॉर सॅनिटरी टॅक्स म्हणून पर्पसाक. सॅनिटरी टॅक्स म्हणजे कांय न्ही, गार्बेज टॅक्स. आनी पयलीं आमचो गार्बेज टॅक्स चालू आसलो. रुपया प्रत्येक घरा कडल्यान घेताले, तशेंच दुकाना कडल्यानूय बी रुपया घेताले दिसाच्या हिशोबा प्रमाणे. सो गव्हर्मेंटान ते बाकीचे सगळे हायकोर्टाच्यो ऑर्डर्स बी पळोवन ते प्लास्टीक वेस्ट मॅनेजमेंट आनी बाकीचे इतर सगळे वेस्ट मॅनेजमेंटाच्या नांवान एक
एक मजकूर तयार केला आणि एक मॉडल बायलॉज म्हापसा म्युन्सिपालिटी खातीर आनी सगळ्या म्युन्सिपालिटी खातीर अडॉप्ट केलो. आतां हो मॉडल बायलॉज आसा पळय तो तेजे सेक्शन 308 स्पश्ट केल्लेले आसा. अंडर 3081 हितून तेंच्यांनी मेन्शन केला की हो मॉडल बायलॉज तुमी एडॉप्ट करचे किंवा तुमकां जाय जाल्यार तुमी तितून करेक्शनां बी करचे. आनी हे सगळे वाचतना सेक्शन 306 to 311 पर्यंत हे सगळे होलिस्टिकली पळोवचे पडटा किंवा सेक्शन 101 ते सेक्शन 109 पर्यंत पळोवचे पडटा. हे सगळे वाचून इंटरप्रेट करून तेंच्यांनी काम करूंक जाय. आमी वकिलाच्या भाशेन उलोवपाक शकना हेजेर, म्हटल्यार आमी इतलेंच सांगपाक सोदता की जी कितें मॉडल बायलॉज आयलो म्युन्सिपालिटी कडेन तो मॉडल बायलॉजा खातीर एक मिटींग घेवंक जाय आसली 2 म्हयन्या भितर. ही 2 म्हयन्या भितर मिटींग घेतले जाल्यार त्या टायमाचेर एडमिनिस्ट्रेटर लागलेलो 2020 ऑक्टोबरच्या दरम्यान. आनी एडमिनिस्ट्रेटर आसल्या कारणान ते म्हणटा की एक मिटींग घेतल्या एडमिनिस्ट्रेटराच्या हेच्या खातीर आनी एक नोट मूव जाला आनी तो एडॉप्ट केला म्युन्सिपालिटीन. हो जो मॉडल बायलॉज आसा तो एडॉप्ट केला. आतां जर खरेंच एडॉप्ट केल्लो, नोटींग आसा तेंच्या आमच्या कडेन तुमकां शेअर केल्या, जर तो खरोच एडॉप्ट केल्लो जाल्यार 2 म्हयन्या भितर तेजे फुडली प्रक्रिया सुरू जावंक जाय आसली, जेणे करून तेंच्यांनी हो मॉडल बायलॉज आसा पळय तो एडॉप्ट केला. तो बायलॉज सारको रितसर खंयच्या संस्थेक, खंयच्या दुकानांक, खंयच्या कॅटेगरीक, खंयच्या आस्थापनांक जे कितें रेट लागोवंक जाय ती सारकी मांडून तेंच्यांनी एक रेजोल्युशन घेवंक जाय आसलें. आनी तें रेजोल्युशन मागीर एकदां अप्रूव जाल्या उपरांत, कन्फर्म जाल्या उपरांत मिनिट्सांनी मागीर ते सकयल्या स्टाफाक दिवंक जाय आसलें 2020. ते करूंकूच ना, आनी तेंच्यांनी पेंडींग दवरले ते, तेज्यामुळे ते वॉयड जाले. आतां हे सगळे पळयतना भितून सेक्शनान स्पेसिफिकली म्हटलेलें आसा की जी कितें अशा संदर्भान हे करतात, डिसिजनां घेतली वयता, ती डिसिजनां ऑर रेजोल्युशनां घेतली वयता ती स्पेशल कावन्सील मिटींग घेवची पडटा. ती स्पेशल कावन्सील मिटींगेक घेवंक ना. हांगासर आमकां जे कितें तुमकां नोट तुमकां सर्क्युलेट केला ते ऑर्डिनरी कावन्सील मिटींग घेतल्या आनी पॉयंट नंबर 3 चेर, अजेंडाच्या पॉयंट नंबर 3 चेर तेंच्यांनी तो एडॉप्ट केला, करचो म्हणून घेतला न्ही, तो नोट मूव करून पयलीं तेंच्यांनी फुडाकार घेतलो तेंच्यांनी एक्सेप्ट करपाक. पण तेज्या उपरांत ते पेंडींग दवरले पळय ते 2023 तेंच्यांनी परत तो ऑर्डिनरी कावन्सील मिटींग घेतली, परत आनी एकदां ऑर्डिनरी कावन्सील मिटींग घेतली आनी त्या ऑर्डिनरी कावन्सील मिटींगेन तेंच्यांनी परत तो एडॉप्ट करचो म्हणून घेतला. म्हणजे हे सगळी ऑर्डिनरी कावन्सील मिटींगेचो उमंगूच जालो पळय ते रॉंग जाले. ते एक्चुअली स्पेशल कावन्सील मिटींग आसूंक जाय आसली आनी ते एक्टान मेन्शन केल्लेले आसा. आतां तेज्या फुडें वचून तेंच्यांनी कितें म्हटलां की हे 2023 एडॉप्ट करचें म्हटलें, परत पेंडींग दवरले. हरशीं परत ते 2 म्हयन्या भितर तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेवन लोकांक अप्लाय करूंक जाय आसलें. आनी जेन्ना पसून ते एडॉप्ट करता तेन्ना पसून तो जेन्ना पब्लीश करता आनी 30 दिसाचें पब्लिकेशन जाल्या उपरांत मागीर ते हे जाता, इम्प्लिमेंट करचें पडटा. ते कांयच करूंक ना तेंच्यांनी. परत 2023 पेंडींग दवरले तेंच्यांनी आनी आतां 2025 म्हाजे हिशोबा मेच्या 5 तारखे दरम्यान जी मिटींग जाल्ली 7 मेक, तेतून तेंच्यांनी एनी अदर मॅटरान क्लॉज नंबर 4 काय 3 तेंच्यांनी एनी अदर मॅटरान म्हणजे अजेंडा नासलो तेंचो, पण तेतून तेंच्यांनी आमकां एक हवा केली, म्हापशेकारांक पिशान काडपा खातीर काम केलें की तुमचे आमी हे वाडटले, आमकां नाका, आमचे मे बी कावन्सील इलेक्शन लागीं येयला म्हणून काय कितें असो प्रश्न येता. कारण जर तेंकां जर सिरियसनस आसली जाल्यार ती कावन्सील मिटींग, स्पेशल कावन्सील मिटींग घेवन करूंक जाय आसलें ते परत. सो हे सगळे जे दिसता पळय हितून खंय तरी म्युन्सिपालिटी सुरवाती पसूनच चुकल्या. हितून खंयचो ऑफिसर मिस्टेक करता ते आमी नोकळो, ते सोदून काडूंक जाय. पण जेन्ना ही जी प्रक्रिया सुरू जाली एडमिनिस्ट्रेटरच्या समोर तेन्नाच्यान पसून रूल बूक कांयच फॉलो करूंक ना. आनी सगळ्यांत वर्स्ट म्हणजे कितें आसा, जे चार्ट दिल्लेले आसा बायलॉजान आमच्या खातीर, ते चार्ट बसून इंटरप्रेट सारके करूंक ना. आतां आमच्या वेपारी म्हणटकूच आमकां सगळे येयले, लॉयर बसून खंय तरी आपली सर्विसीस रेंडर करता, डॉक्टर बसून सर्विसीस रेंडर करता. सो ट्रेड लायसन्सान सगळ्यांचे क्लिनीक किंवा ऑफिसां जर आसा, सगळे वेपाऱ्याच्या कॅटेगरीन येयले आमचे, जाल्यार आमकां पर स्क्वेअर मिटर 4 रुपया लावचे म्हणून बरयल्लेले आसा ते. पण आमकां एकट्याक कोणाक 4,000 रुपया लायतात पर एनम, किंवा थोड्यांक आमच्या शॉपकिपरांक 20-20 हजार रुपयाची 5 वर्साची रिकवरी करता. कोणाक विचारल्यार कोण काय सारकें सांगूच नको. सगळे जाण म्हणटा आमी रेजोल्युशन घेतला आनी ते रेजोल्युशन व्हरून आमी DMAक दितले आनी DMAचे जर मनान येयले जाल्यार आमचे ते कॅन्सल करतले.
म्हटल्यार त्या म्हणसर आमचे सगळे जे रिन्युअल आसात पळय ट्रेड लायसन्स ते ब्लॉक करता आनी त्यामुळे आमकां फोर्स करता आनी आमचे असे कित्येक भाव आसा म्हापशांतले त्यांच्यानी पयशे फारीक करून आपले घेवन येयले आपले ट्रेड लायसनां. त्यामुळे आमची खंय तरी फसवणूक चलता हे आमच्या सगळ्यांचो क्लेम आसा. त्यामुळे अध्यक्षान आमच्या सांगल्या त्या प्रमाणे आमी म्हापसा म्युन्सिपालिटीक रिप्रेझेंट केले, आमी सीएमाक रिप्रेझेंट केले पर्सनली आनी सीएमानूय सांगलें की रिट्रोस्पेक्टिवली लावं नाका म्हणून तांकां. पण हे सगळे आसून तरी आसतना आमकां मागीर चीफ ऑफिसरा कडल्यान बी आमकां जे समजून आयलें की ते डीएमए कडेन गेल्या शिवाय कांय जावचें ना म्हणून. खंय तरी आमकां दोळ्याक उदक लावपाचें काम चल्लां आनी हे वेपारी म्हणून सगळे आमचे हॉटेल असोसिएशनाचे बसून आमची जी जबाबदारी आसा, हॉटेल असोसिएशन, हॉटेल एंड रेस्टॉरंट असोसिएशन, आमकां सगळ्यांक होच विशय आसा. त्यामुळे आमी सगळे वेपारी संघटीत जावपाची गरज आसा आनी आमी सगळे वेपाऱ्यांनी मेळोन, सगळे म्हापशाकार ट्रेड लायसन्स ओनरांनी मेळोन आमी खंय तरी ह्या हेजेर रिझेंटमेंट म्हणजे आमी एक संमती न दाखयता आमी म्युन्सिपालिटी कडल्यान हे रिट्रोस्पेक्टिवली टॅक्स लावपाची फाटी घेवपाची आसा आनी तो पर्यंत आमी भरूंक जायना अशें आमचें सगळ्यांक आव्हान आसूंक जाय. फुडें तुमी चीफ मिनिस्टर येयलो म्हापसा पळय तेन्ना तुमी दिल्लें न्हू एप्लिकेशन, तशेंच मागीर अर्बन मिनिस्टर ताका दिलें तुमी? आमी त्या दिसा दिवंक ना, पण त्याच्या नंतर आमी व्हरून म्हणजे अध्यक्षांनी आमचो सेक्रेटरी वचपाक गेल्ले, आमदारा कडेन दिल्ले, चीफ ऑफिसरा कडेन दिल्ले, मागीर मंत्रालयान वचून तेंच्यांनी दिले, हय ऑफिसान दिले. We didn't meet because that day he was in a function. We didn't interfere in that function, but we went. Our president went and invited in his office. Technically, we have invited to the chief officer. Our matter has to be tackled at the lowest and at the chief officer's level. And the highest point was we have given personally to chief minister. So we didn't wanted to go in that appeasement for everybody. We just went with the first head and the last point. But when the chief officer saying the matter is pending with DMA, did you go to DMA also? DMA also we have circulated. In fact, formally we asked the DMA that he said he will look into it. But this is not the point wherein one point everybody, including yourself, will be paying unnecessary sanitary tax. So there has to be natural justice done. It is a matter of natural justice. It is not just we are being exploited. It is indirectly apta usuli like concept. How is this problem arising now? Now this has started from This year. May, April for this financial year. This Passed in the council meeting. That's what. No, I told you the council meeting is somewhere where they are taking us for a ride. I told you this is a matter which has to be discussed and deliberated in special council meeting with a proper agenda. If they are taking it in an ordinary meeting and putting it in any other matter, that shows their seriousness and that shows the way they are trying to spend some time with us. So you want it to be scrapped? It should be withdrawn and it should be done from if they are taking a meeting by these 8 days, then from this financial year it has to start. It can't be taken retrospectively. Specifically speaking, we told that garbage tax and sanitary tax is one and the same thing. So previously, whoever has paid their trade license and the garbage tax, they didn't have any arrears on their receipt for financial year 2024-25. All of a sudden, now on 2025-26, they are being loaded with not less than 5,000 and not more than 20,000. Then it is a big value. People are just getting. That day one dentist was talking that he was being charged 4,000 rupees. That is how it is. आशिष भाऊ, इथून 2 प्रश्न आसा. एक म्हटल्यार 23rd ऑनवर्ड तेन्नाच्यान सुरू आसा. तुम्ही म्हणटात की मिटिंग्यो जाल्यो, कोण स्पेशल मिटिंग हो प्रश्न घेयना. तुम्ही हे बाबतींत कितके सिरियस जाल्ल्यात? तुम्ही बाकीच्यो समस्या तुम्ही घेवन वयताले वेपारी समजना तेन्ना हो प्रश्न कितकेदा मांडलो? एक जालो. दुसरी गोष्ट, ही जो विषय आसा अख्ख्या मार्केटाचो आसा, हेचे बाबतींत तुम्ही कन्सर्न जो मिनिस्टर आसा अथवा मुख्यमंत्री हेच्या पर्यंत कित्याक गेले ना आनी हो प्रश्न उचलून अजून पर्यंत कित्याक गेलो ना? कित्याक आतां हेच्या प्रमाणे 6 तारखेक तुम्ही कितें तरी सीओक लेटर दिला, निवेदन दिला.
आनी अजून पर्यंत तशेंच कित्याक उगी रावले? सांगू तर पयलो विशय आसा पळय तो आमकां हे तुमी म्हणले 2023 न्ही ते 2020 पसून मेळटा. पण एज पर रूल ते पब्लिकेशन जावंक जाय आसलें. आमकां कितें थरला पळय कावन्सील मिटिंगेचे जो पर्यंत रेजोल्युशन कोण हाडिना आनी रेजोल्युशन खूब येतात ते पण रेजोल्युशन इम्प्लिमेंट करता काय ना ते कळना. त्यामुळे तेंच्यांनी 2020 जेन्ना रेजोल्युशन घेतला म्हणून कळ्ळें ते कोणाकूच खबर नासलें. पयली गोश्ट 2023 तेंच्यांनी रेजोल्युशन घेतला पळय ते तेंच्यांनी परत नोटीस घालूंक जाय आसली पेपराचेर. तेन्नाच आमी कोणू व्यक्ती हांव कित्याक तूं पण रिजनमेंट दिवंक शकतालो आसलो आपल्याचेर अन्याय जाता म्हणून सांग ते आमकां नॅचरल जस्टीस मेळोंक ना थंयसर. आतां 2025 तेंच्यांनी जेन्ना आशिर्वाद खोजरवाकर आमचो कावन्सिलर तेणें आमच्या खातीर उलयलो की ते फाटले लावचे न्ही आतांचे लावचे. पण तेणें आपल्या पद्दतीन सांगलें पण एक्चुअली स्पिकींग ते 2025 लोकांक हायलायट जाले तुमच्याच मिडियमांतल्यान आनी तेच्या पश्चात आमी आमदारा कडेन उलयल्यात आमी चॅरपर्सना कडेन उलयल्यात पण आमकां आश्वासनां मेळटालीं की हें जातलें हेजेर आमी लक्ष घालता. पण कायद्याचो आमकां हें दिताले कायदो आसा DMA कडल्यान येयला बायलॉज ते वी कांट डू एनीथींग हें आमकां नॉर्मल डायरेक्शन आसलें. पण आतां जेन्ना आमी मुळाक हात घातलो तेन्ना तुमकां तुमच्या समोर सेक्शनां दिल्या बुकांतल्यान काडून दिल्या जाल्यार स्पेशल मिटिंगूच जावंक ना 2020 किंवा 2023 मिटींग तेजो जर म्हणटा जाल्यार ती पसून स्पेशल मिटींग जावंक ना. सुरवातूच तेंच्यांनी चुकीचें घेतला फावंडेशनूच ना तेंच्या ह्या एप्लिकेशनाक. आतां ते एप्लिकेशन करतना तेंच्यांनी फुडलो पार्ट आसलो तो पब्लिकेशन करूंक जाय आसलें एडवर्टायज घालूंक जाय आसली फूल तपशीर पेपराचेर येवंक जाय आसलें. सादें नोटीस बोर्डाचेर तरी मारूंक जाय आसलें म्युन्सिपालिटीच्या भायर कांयच करूंक ना. त्यामुळे कोणाकूच खबर ना इवन तुमकां खबर नासतलें कितें चल्लां तें. सो तो विशय. आतां आमी CMA कडेन किंवा आमी UD मिनिस्टरा कडेन उलोवंक जाय आसलें. आमी आमच्या पद्दतीन एज मर्चंट एसोसिएशन आमी जाता तितले प्रयत्न केलो. तसो पळोवपाक गेलो जाल्यार आमी खूब प्रयत्न केलो. ह्या विशयाचेर बाकीचे जे रेजिडेंट आसात आमी वोटर आसात म्हापशा म्युन्सिपालिटीचे म्युन्सिपल कावन्सिलाक आमी कोणेच जाप विचारूंक ना. थोडे जाण वचून भरतात. ती एक्चुअली एक विटंबना म्हणची पडली. आमकां एक कितें जाता तेच कळना. कोणाक 20,000 रुपयाचो जर सॅनिटरी टॅक्स भर म्हणटा तो मुखाडेन वचून भरता जाल्यार मागीर ताका सुबेस आसा म्हणचें पडटलें तो भरून येता थंयसर. तशें जावंक जायना तें कॅल्क्युलेशन विचारूंक जाय. आनी कोणू आयज आमी आमच्या बाजारान कोण येता तेन्ना कुशींतल्या दुकानाचेर अमके रुपया म्हणून आमचे कडेन वाणपाण करता. म्युन्सिपालिटी कडेन कोणेच विचारूंक ना. तो तेज्या खातीरूच म्हणटा विटंबना म्हणून. हे हांव आनी एक एड करूंक सोदता. आतां कशें आसा म्युन्सिपालिटीचो मेन म्हणजे हेतू कितें आसूंक जाय की सामान्य जी जनता आसा पळय तांकां त्रास जावंक जायना. तो टॅक्साच्या मार्फत आसूं नाजाल्यार सर्विसे बद्दल आसूं. मेन म्हणजे कशें आसा जेन्ना तेंच्यांनी आतां 360 रुपया पयलीं आमी हे घेतालो ते घेताले बेश्टे तेच्या नंतर तेंच्यांनी हे घेतलें रेजोल्युशन आनी 720 केलो. पण 360 नंतर 720 वता आमकां कितें सर्वीस एडिशनल मेळ्ळी नागरिकांक कांयच ना. तेंच्या कडेन कितें यंत्रणा आसा तशी जो गार्बेज जे सगळो दिसता पळय ते सर भोंवतणी आमकां गार्बेज दिसता. सर्वीस हे जायना आमकां इन रिटर्न मेळना. तशेंच आतां म्युन्सिपालिटीचें हें कशें आसा ते फक्त न्हू आपल्या स्टाफाक पगार घालपाचें आनी हें करपाक तोच तेंचो टार्गेट. ह्या कित्याक उलयता जेन्ना आमी थंय वयता पळय जे अधिकारी उलयता तेंच्या कडेन आमी इंटरेक्ट जाता जी आमकां उतरां मेळटा पळय ते सगळे हांव ते तकलेन धरून हांव तुमच्या कडेन सारकें उलयता हांव बेश्टो उलयना. आनी दुसरें कशें आसा म्हाजें एक मागणें कशें आसा मेन जे म्युन्सिपालिटीचो मेन ध्येय आहा पळय तेच ते विसरल्या. ते धंदो करपाचो कोणें आमी वेपारांनी प्रॉफीट कशें करपाचें हें आमी चिंतपाचें. म्युन्सिपालिटीन चिंतपाचें न्हू की बाबा आपूण प्रॉफीट करतलो म्हणून. धंदो करपाक म्युन्सिपालिटीचें हें न्हू धंदो आमी करप. तेंच्यांनी जर आमकां बरें हें दिलें जाल्यार आमकां भरपाक कांयच येना. आतां जे वेंडर बसता आतां सगळो टॅक्सेबल आयटम आसा पळय आमच्या दुकानार जे आमी विकता ते सगळे वेंडर सगळे विकता. डेफिनेशन ऑफ वेंडर तेंच्यांनी क्लियर केला. टावन वेंडिंग कमिटी तेंच्यांनी हें केला. तांकां हें दिलां आयडेंटिटी दिल्या ना. दुसरो प्रश्न आहा म्हणजे सेक्युरिटीचो बाबतीन हें सगळें आमी उलयला हे मागीर तांकां कार्डां दिला तेंच्यांनी तेजी आयडेंटिटी जो आतां धंदो करता ताका आमी वळखता आमचें सगळें आहा तेंच्या कडेन. आमचें सगळें आसा आमचे फोटो आसा हे आसा सगळें आमी खंय रावता एड्रेस सगळें आसा. तेंचें कितें हें केलां तेंच्यांनी ना. म्हणजे हे मेन म्हणजे कशें आसा म्युन्सिपालिटीन हे फक्त धंदो कसो करपाचो न्हू लोकांक सेवा दिवची. आनी जर आतां सरकारूय म्हणटा न्हू आनी वयरसून आमकां म्हणटा फंड येता अमके कोटी येता तमके कोटी येता जाल्यार आमकां बाजार कारूंकच तुमी कित्याक पेवळटा. अरे बा हे तुम्ही पोट टिकेन उलयले खरी बरी गजाल. अशेंच तुमी म्युन्सिपालिटीन वचून
एसटीच्या कॅबिनान हय. सीपी आसा सीपीचो मिस्टरी तुमच्या हय, हय. संघटनेन आसा हय. सगळे तुम्ही वचून थंय गंभीररित्या बसोन हो प्रश्न तुमचो कित्याक सोडिना तुम्ही एकदा केन्ना वयतात निवेदन बेश्टे हातीन दितात आनी येतात हेच ना? चल्लेलें आसा पण तुमचेय बी कशें खंय तरी कशें आसा तुमचेय न्हू बी आमी चूक आमी आसा. आमच्या वटेन प्रयत्न करता पूण आतां हांव हे पोट तिडकीन उलयता म्हणजे कितें आसा हे सगळें आतां पळय हांव negative हितून घेवं नॉट नाका. नॉट लायक दॅट आय एम टेकिंग इन पॉझिटिव्ह ओनली पळय हांवें पयलीं जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्स जाल्ली पळय तेन्ना बसून हांवें स्पश्ट सांगलेलें की आमकां 5 वर्सां सीओ जाय म्हणून आमकां 5 वर्सां सीपी जाय म्हणून बरोबर तुमी टायप करशात न्हू गुगलाचेर जितेंद्र फळारी म्हणून जाल्यार तुमी जे हे केला सगळो व्हिडिओ येता म्हजो कळ्ळें न्ही पयलीं जे आमी मागलेले पळय ते पसून आमकां अजून मेळोंक ना आनी दुसरें कशें आसा आमी हे म्हणून आमी मागोवं शकता पूण जे काम करूंक जाय पळय ते कन्सर्न ऑथॉरिटीनूच करूंक जाय न्ही तो मनीस जो त्या पदार बसला पळय तेणेच करूंक जाय न्ही आमचे वटेन आमी प्रयत्न करता फळारी बाबा तुवें आतां वर्ड यूज केलो म्युन्सिपाल्टी धंदो करता म्हणून तुमकां वेपाऱ्यांक वळख कार्ड म्हणजे आयडेंटिटी कार्ड सगळें दिला वेंडरांक दिवंक ना म्हणून दॅट मिन्स दॅट वेंडरा कडल्यान कितें तरी म्युन्सिपाल्टी कितें तरी करता असो अर्थ जाता म्हाका तुमचो प्रश्न कळोंक ना मातशें सारकें सांगा तुवें आतां एलिगेशन केलें म्युन्सिपाल्टी धंदो करपाक बसले हय तुमकां वेपाऱ्यांक आयडेंटिटी कार्डां दिला सगळें दिला हय. टाउन वेंडिंग कमिटी जाग्यार ना, तुम्ही- टाउन वेंडिंग कमिटी जाग्यार ना वेंडरांक वळखपत्रां दिल्ली ना हय. दॅट मिन्स दॅट वेंडरांक वळखपत्रां दिल्ली ना म्हणजे वेंडरा कडल्यान म्युन्सिपाल्टी कितें घेता माय स्पेस म्हजो डायरेक्ट प्रश्न तुका. ना हे कशें आसा वेंडरा कडले कितें घेता बिता ते आमी काय हे करूं शकना हांव ते हेजेर उलोवं शकना म्हाजो प्रश्न कितें आसा की जेन्ना ते इतके आमच्या कडले 3600 घेता जो 360 आसलो तो 720 केलो 720 3600 जाले आतां म्हाज्या दुकानान 3600 लायला एक्चुअली ते टेबल फॉलो करीत जाल्यार म्हाजो जाता 1056 4 रुपयाच्या हिशोबान करीत जाल्यार आनी तो जर तेंच्यांनी लायल्लो जाल्यार आमी भरतले असले कित्याक एज अ जनता आनी एज अ नागरीक म्हणून आमचें कर्तव्य आसा की आमी तो टॅक्स भरतलेच असले आमचो विरोध कित्याक आसा की हो जो टेबल जो फॉलो केला तो रॉंग केला आनी 5-5 वर्सां तेंच्यांनी कलेक्शन केला म्हजो दुसरो नो, म्हणणं नो, तुका. तो एक मिनिट टेबल तो चुकीचो आसा म्हणटा न्हू जाल्यार तुमी ते पयशे भरतात कित्याक ते पयशे आमी भरूंक ना आमी भरूंक ना पयशे लोक जे म्हणजे जे अज्ञानान लोक भरता सामान्य मनीस आहा पळय तो कितें सगळें कितें कायदो आनी हे ते हे करिना न्हू आनी ते कशें आसा ते तेंच्यांनी तो मेन मुद्दो कितें तेंच्यांनी हे सॅनिटायझेशन आसा पळय तो ट्रेड लायसनाक लिंक केला तो जो टॅक्स तेंच्यांनी सेपरेट जर भरता म्हणल्यार लोक भरचे नासले ट्रेड लायसन ह्यो वेपाराक इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट न्हू ट्रेड लायसन आतां म्हाजे गेल्या वर्सा कितें केल्लें 531 असले आयज तेंच्यांनी डायरेक्ट 1,500 केला हांवें कांयच प्रश्न करूंक ना कित्याक हांव बी नागरीक आसा हांव धंदो करता आनी तशें तेंचे एक्सपेन्स आसा या ओके 500 ते 3 पटीन बसून वाडयले जाल्यार बसून ते हे ना पूण सॅनिटायझेशन हो तेका लिंक केला हे म्हाका हे जायना फळारी म्हाका आनीक प्रश्न आसा आतां इतलो तेंप आतां हो प्रश्न प्रोलॉंग आसा अजून जर पळयलें जर जाल्यार व्यापारी संघटनेची एक शांत भूमिका किंवा सौम्य भूमिका एक शांत सौम्य भूमिका आसा म्हणजे मान्य आसात सगळे अशें सादारण आता न्ही म्हणजे तुम्ही अजून पर्यंत शांत आणि सौम्य भूमिका कित्याक केल्या आनी कोणाचे हे इतलें जालें इतलें जालां ते ऍडमिनिस्ट्रेटर म्युन्सिपालिटीचे ऍडमिनिस्ट्रेशनाचे फेलियर गव्हर्मेंटाचे फेलियर काय कोणाचे उरलेली ह्याच्यावर तुम्ही अजून स्पष्ट काय ना हे टोटल ऍडमिनिस्ट्रेशन फेलियर ऑफ सोबन म्हणजे हे म्युन्सिपाल्टीचे हे जो हे आसा पळय जे तेंच्यांनी फॉलो केला ते सारके टोटल आणि प्रत्येक जो त्या खुर्चेर बसला पळय तो आपली ड्युटी सारकी करिना न्ही आतां जाले सिओक म्हणटा हांव कित्याक मेन आमकां तोच लागलो न्ही फळारी बाब हे बाबतीन तुम्ही स्थानिक आमदार आसात तेजे पर्यंत हे तुमच्या वेळाने आमदाराक बसून आमी दिला न्हू आमदाराक बसून निवेदन दिला तो लक्षान घेना काय तेज्या कडसून आमकां हे मेळोंक ना म्हणजे तेन्ना आमी तेका सांगलें न्ही की आमकां एकाच वर्साचो घेवचो म्हणून तेन्ना तेणें आमकां कितें सांगलें की ऑडिट क्वेरी येयल्या म्हणून अशें आमकां उत्तर दिलें हांगा खंय तरी राजकारण जाता अशें तुमकां दिसता वेपारी संघटना आनी आमदार ना राजकारणाचें कांयच येना म्युन्सिपाल्टी खंय तरी आतां म्युन्सिपाल्टी तुमचे कडेन लक्ष न्ही खंय तरी आमदाराचो हात आसा थंय अशें दिसता तुमकां ना हे तर कशें आसा पळय आतां कशें आसा आतां आमी हे केलें आमकां आमचे जे प्रश्न आसा पळय आतां बरें हांव तुका आतां दुसऱ्या हितून सांगता जाल्यार ह्या हितून आतां मेन कशें आसा न्ही प्रत्येक आतां गजाली जर जाग्यार घालतले न्हू जाल्यार एक पॉलिटिकल वील जाय आसता आनी जो आमचो जो म्हणजे त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो जो नेता आहा पळय तो सारको तसो ते हेजेर ताका निर्णय आनी सारको कडक रावपाची हें आसूंक जाय तेजे कडेन
हे पूण म्हाका तरी दिसता की आमचो आमदार त्या बाबतीन तो हेचे कडेन कावन्सिला कडेन तो तितको कडक रावना, तेका लागून आमकां हे सगळें भोगचें पडटा. आणि हे बाबतीत तुम्ही युडी मिनिस्टराक कित्याक वता? तुमचो एक कलीग आसा तो बी खंय तरी तांचो रायट हँड म्हणटात. ना हेते कशें आसा न्ही, हेते तशें ना रायट हँड लेफ्ट हँड दॅट इज हांव ते हांव उत्तर तशें दिवंक शकना. दिस इज समथींग पर्सनल. ना पर्सनल तुमी प्रश्न विचारप बरोबर न्ही. बरें, कन्सर्न मिनिस्टर युडी आसा तेजे कडेन कित्याक वचना तुमी? फक्त म्हणटा आमी वयतले अशें नासता न्हू. कशें आसा आमी आमच्या तरेन आतां हें केलें न्हू. आमी आतां सगळे पळय आमी सगळे आमी हें केलें. वेळ पडले जाल्यार आमी वयतले. कित्याक वयचे ना? वयतले. आमी वचपाचे आसले, आवट ऑफ स्टेशन आसले युडी मिनिस्टर फाटल्या पिरियडान. हांगा येता म्हणून कळ्या उपरांत प्रोग्राम आसलो आनी त्या प्रोग्रामान मागीर आमी बरो प्रोग्राम तुमी सगळो आमचीच मुन्सिपालिटीची लायब्ररी आनी आमचो पयलींचो ओल्ड बाजार बरो जाता. थंयसर मागीर अशें जावचें न्ही की आमी मुद्दम थंयसर इश्यू केलो म्हणून अध्यक्षानूच म्हाका सांगलें कितें की थंय दिवया नाका. रेडी आसले मागीर वचून आपणें दिलें ताका. पण आमी आजुनूय वयतले. आतां आमकां टायम मेळ्ळ्यार फाटल्या दिसांनी कितें तरी पॉलिटिकल हें चलताली थंयसर कितें प्रोटेस्ट आमी ह्या 2-3 दिसांनी थंयसरूय बी टायम मेळटा अपॉयंटमेंट घेवन वयतले. पण आतां मुद्दो हां पत्रकारांक वांगडा उरूं नाका. जायना लीगल स्टेप घेतले तुमी. जितू बाबा एकच माझं फायनल क्वेश्चन. अजूनपर्यंत तुमची परत सौम्य भूमिका आसा. शॉर्टली आता म्युन्सिपल इलेक्शन्स आर ड्यू. तोपर्यंत तुमचो जर प्रश्न सॉल्व जालो ना जाल्यार तुमची भूमिका ह्या काळात कितें आसतली? आतां कशें आसा न्हू, आतां आमकां आतां मोदी म्हणटा पळय घुसके मारेंगे म्हणटा पळय. आतां आमकां घुसके करचे पडटले. एक ना आमकां मारपाचें तशें न्हू. तुमी अर्थाचो अनर्थ करूं नाका. म्हणजे तुमकां कळटलें. हय म्हणजे कशें आतां काही तरी आमकां वेपारांक बसून ना जाल्यार पॉलिटिक्सान घुसचें पडटलें. नाजाल्यार आमचे जे हिताचे आमचे जे कोण आतां कावन्सिलर फुडें येतले पळय, जे इलेक्शनाक रावतले, तांकां आमी पयलींच सांगतले हे आमचे प्रश्न आसा. हे जर तुमी हें करतले जाल्यारूच आमी तुमकां मतां दितले आनी निवडून हाडटले म्हणून. नाजाल्यार कदाचित आमकां आमचे बसून एक पॅनल दवरचे पडटले. सीएमन तुमकां अश्युरन्स दिलो की 1 year's कलेक्शन जालें. इट्स बीन 8 days. आयज 8 days जाले अजुनूय कांय जायना. दॅट मीन्स नो व्हॅल्यू फॉर दीस वोट्स ऑल्सो. आतां कितें पळय आतां हांव कशें आसा न्ही पळय हो तुमचो प्रश्न सामको पळय सीएम म्हणजे ताका एक त्या खुर्चेक मान आसा हें आसा. तसो प्रधानमंत्री आसा आमचो बरें काम करता हें करता ताका हें आसा. हांव एक बारीक मनीस हांव तो असो डायरेक्ट हांव हें करूं शकना. म्हाजें एक हें अशें हें ना म्हणजे म्हाजो दबाव ना. हांव कोणाच्या हेजेर हें ना. पण एक त्या पदाक मान दिवन थोडा पर्रीकर भाई बसून सदांच म्हणटाले मनीस कोणूय बसो पूण जेन्ना ज्या खुर्चेर तो बसला आतां सीएम हो त्या खुर्चेर आहा ताका तो मान आसूंकूच जाय. सो हांव ह्या प्रश्नाचें उत्तर दिवपाक हांव सामको बारीक मनीस. थँक्यू. आमी एक सजेशन आहा तुमच्या हितून. आमी जर ह्या प्रेस माध्यमांतल्यान प्रेसा कडेन मागता की जर हो विशय जर पब्लिका कडेन सारको पावात जाल्यार आमी अवश्य आमी आजून सगळ्या म्हापशेकारांची मिटींग घेवन आमी प्रेशर पॉयंट म्हणजे मांबरे सर म्हणटाले पळय की आमी सौम्य भुमिका घेतली. आमी सौम्य भुमिका घेवंक आमकां आमचो वेपार म्हणटकूच आमी वेपारी बेश्टेच एग्रेशन दाखोवंक शकना प्रत्येक टायम. पण जाय जाल्यार आमी प्रत्येक कावन्सिलराच्या घरा आपापले मर्चंट कोण आहा पळय आमी घरा वतले आनी वेळ पडल्यार ढोल वाजयत वयतले आमी तेंच्या घरा कडेन. मागीर 5 जाण आसूं नाल्यार 50 जाण आसूं तेंच्या दारान वचून आमी ढोल वाजोवन ताका विचारतले आमचो हो प्रॉब्लम सॉल्व करता काय करिना. हेतून तेंच्या बद्दल वायट कांय ना. म्हटल्यार तुमकां सगळ्यांक कळपाक जाय की आमी सौम्य भुमिका घेवपाक आमी जशें आमच्या अध्यक्षान सांगलें वेळ पडल्यार घुसके शब्द वापरलो पळय तो आमी घुसके ढोल वाजायेंगे हे No, actually, madam, this I told you the foundation of these resolutions are all illegal. So the matter is solved here and here. It has to go back and be done again. हांव एक ऍड करता. आतां सेक्शन आतां मागीर म्हणटा की आमी वकिला भशेन उलयता तशें ना. आतां सामान्य मनशाक ते हे आतां अगरवालान जे बरयलां पळय सामान्य मनशाक बसून तें कळटा. सेक्शन 108 आसा पळय तितून सारकें सांगलेलें आसा की कावन्सिलरांक रायट आसा. आतां जरी गव्हर्मेंटान नोटिफिकेशन काडलें
आणि त्यांच्यानी आपल्याक म्हणजे रेट एक लायली हे केली जाल्यार बसून सपोज जनतेचेर जर हे जाता जनतेक त्रास जाता जाल्यार कावन्सिलराक रायट आसा कावन्सिलर म्हणजे कावन्सील सगळ्या कावन्सिलाक रायट आसा की ते लो करचे किंवा वाडोवचे दोनूय आसा भितर प्रोविजन आसा आमी तेच सांगता न्हू तेंच्यांनी जो प्रोसिजर आसा पळय ते तेंच्यांनी फॉलो करूंक ना म्हणून तो सगळो घोळ जाला आणि तुम्ही म्हणटा पळय आमकां की आमी सौम्य रावला सौम्य रावपाचो प्रश्न येना आमी वेपारी पयलीं मार्केटान गिरायक ना गिरायक आमी कशें हें करपाचो धंदो कसो वाडोवपाचो कितें हें करपाचें तितूनच आमची तकली हें जाता आनी हें आमकां एडिशनल बर्डन जाता पूण जेन्ना आमचे पेशंट्स जेन्ना हें जातले पळय तेन्ना सगळे जाण आमी एकठांय जावन तो वेळ पडल्यार मोर्चा म्हण वेळ पडल्यार आनी कितें जें कितें जाता पळय तें आमी करतलेच आमी कोणाचे तशें हितून ना दबावन कोणाचें ना लास्ट प्रश्न आता सध्या हो कर घेतात पळय त्याचे कितें सध्या हे चालू आसा तेच म्हणटा म्हणून हांव सगळ्या म्हाज्या म्हापशेकार भावांक आनी भयणींक म्हणजे सगळ्यांक हांव जनतेक अपील करता एज अ MMA प्रेसिडेंट कित्याक ही MMA जी आमची संस्था आसा पळय ही सगळ्यान व्हडली संस्था मार्केट सगळ्या म्हापश्यान कळ्ळें आनी लोक सगळे आमचे कडेन आशेन पळयतात सामान्य जो लोक आसा पळय तो केन्ना मुन्सिपालिटी कडेन झगडचो ना जाणटो कोण गेलो किंवा आमच्या जो कोण बिजी आहा पळय मनीस तो वयतलो आरे बाबा कितके म्हणटलो भरतलो आनी येतलो सगळेच जाण तशें ते डिटेल हितून वचना ते आमच्या हितून आमच्या कडेन पळयता की बाबा एज अ MMA म्हणून आमी सगळे एक 10 जाण आतां आमी आमची टीम आसा हे 10 जाण बाबा कितें तरी करतले म्हापशा खातीर कितें तरी करतले त्या हितून आमी आतां फुडें सरल्या आनी ह्या एका जर हो जो मेरेन हो प्रश्न तडीक लागना पळय तो मेरेन आमी शांत बसचे ना ज्या मनशाक मेळोंक जाय पळय ताका मेळटले पॉलिटिकल एका मिनिस्टर तुमी म्हटल्या पळय ताका सगळ्यांक मेळटले आमच्या वटेन जर हो आमचो जर प्रॉब्लम जर आतां पळय मेन आमचो मुद्दो कितें आसलो की फक्त हे तेंच्यांनी एका वर्साचे घेवचे तेच मान्य करपाक ते तयार ना न्हू आतां एका वर्साचो हे जर फायनान्शियल इयर आहा आमचे 25-26 ते जर तेंच्यांनी घेतलेले जाल्यार कांयच प्रॉब्लेम नासले आमी सगळे जाण सुशेगाद धंदो करून सुशेगाद आसतले आसले न्हू आमकां आतां 2018 अशें पयले आमी आतां जे आतां हे चालू आसा म्युन्सिपालिटीचे आमकां पीस ऑफ मायंड म्हणटा ती नात अशें जाल्लेलें आसा ते मिनिस्टरा कडेन वयता आनी दवरला